कार्ड छापून देशपेस सुबेज जाता तेक लागून हांवें काजरा कार्ड बी छापिल्लें नाय पूण तो देशपेस हांवें सगलो जेवणाक आयला लोकांक भरपूर जेवण दी म्हूण. हें बरें केलें तें. हय पूण राव रे पिकासा कितें तूं काजार जाता चोड म्हणजे चोडू हांव चेडवाको काजार जायना. कितें तूं चेडवाको काजार जायना आनी कोणाको जाता रे? गोमेलो भायले कोडे. शी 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 अरे पिकासा तुका एकूय चोड मेळना रे. हा ते रान भायले काजार जावपासून तुका एकूय चोड मेळना. आगो मेळटाली मेळटाली म्हाका जाय ती चेडवां मेळटाली पूण हांवें सगळ्या सोड दिली. सोड दिली आनी कितें आगो? तेंक एक्सपिरियन्स ना म्हूण. हय चेडवां एक्सपिरियन्स आसा तुका बायलां चड एक्सपिरियन्स न्ही गो. एक्सपिरियन्स कसो एक्सपिरियन्स रे? आगो आगो कित कितें चिंतनाका कित कितें चिंतनाका. एक्सपिरियन्स म्हणजे रांदपाचें रांदपा एक्सपिरियन्स. रांदपा एक्सपिरियन्स. मागीर आतां मेळ मेळ तुका ती बायल मेळ्ळी? हय मेळ्ळी मेळ्ळी आतां हांव थंय वचोन येयलां. पूण राव रे पिकासा तूं गोमयल मेलो बायल मेळटा रे तुका? गोमेलो बायल म्हाका मेळटा काय म्हूण जाता. आगो खबर मुगो एक आयडिया आहा. हांव कित कोत खबर आहा सद सकाळीं उठोन बाजारांत धांव मारता हय आनी न्यूज पेपर घेवन येता आनी बेग बेगीन न्यूज पेपरा म्हजी पेज ओपन करता मागीर पेजीचें म्हाका पडटा कोण मेळतो हय आनी मागीर कोण मेळतो तेगे इदाक चोय आं मागीर म्हाका पडटा उमकल्याली बायल आतां रांड जाल म्हूण मागीर हांव सांगता तेगे गांवा वयता. आतां मेळ तुका बायल एक्सपिरियन्स बीन आहा मरे बायले मेळटा का? आगो आत्तां हांव थंय वचोन येयलां आत्तां वचोन येयलां बायले चोवपाक गेलो कितें एक्सपिरियन्स ना मुगो कांय एक्सपिरियन्स ना मुगो तेका. तेच एक्सपिरियन्स ना म्हाका मरे एक्सपिरियन्स मुको जाता काजार ओके एक्सपिरियन्स आहा. आवय त्या सर हांव तुका काजार जाता मुगो शुअर एक्सपिरियन्स आहा. हय म्हाका आहा एक्सपिरियन्स. रांदू कोट मुगो तुका? हय रांदपा बीन कोटा. ए म्हाका एक सांग तूं कित कितें रांदू कोटा? चोय चोय म्हाका मरे fried rice biryani biryani chicken chicken शीत शीत कोडी कोडी हे सगळें मरे म्हाका करूं कोणा. हे सगळें तुका रांदू कोणा जाल्यार तूं कोट कितें? म्हाका फक्त जेवपाक कोटा.